Former Panem MLA Babu Asgaonkar has strongly criticized sitting MLA Praveen Alekar, holding him responsible for the breakdown of law and order in the constituency. Referring to the recent acid attack, Babu said, such incidents never happened before. Law and order in Panem has completely collapsed. हे पयलीच फावट आयकून म्हाका शॉक जालो सारको. कारण पेडण्या भितर लॉ अँड ऑर्डर आसा काय ना ही दीस पडनासलेली गोष्ट जावन गेली. कारण हेच्या भितर हांगाचो जो आमदार हा तेजें लक्ष सारकें ना. तेणे ही लॉ अँड ऑर्डर सारकी कमजोर करून उडयल्या. पुलिसांक भंय म्हणटो उरूना, पुलिसांचो भंय म्हणटो लोकां भितर उरूना. कारण लोक एक तरेचो आसपा जो असो की बाबा कितें आपूण वायट काम करतलो हांगासर पुलीस आसा, कायदो आसा हें कळपाक जाय. तो सगळो गेल्लो हा. कारण ही गोष्ट एक आनी दोन न्ही, 3 फावटी जाल्ली हा. एक तुमी जाण आसतले ते एअरपोर्टाचे कोण ते काम करताले तेजो मर्डर केलो ऑलरेडी झाडाचे वाडीचे. दुसरें ते SC हेचे आमचे चलयेचे असॉल्टेड जालो, अत्याचार जालो. तिसरें हे सारकें एसिडीक म्हणजे कितें कांयच ना. ह्या मतदारसंघान लॉ अँड ऑर्डर म्हणटे उरूकूच ना. दुसरे म्हणतो आमचे पंच या कोरगांवचे तिणे कंप्लेंट दिली आपल्याचेर हें जालें म्हणून असॉल्ट जालें म्हणून. FIR ना, कांय ना. हे चडान चड ह्या सावंताक आमचो जो चीफ मिनिस्टर ताणें लक्ष घालपाची गरज आहा. आमदाराचेर सोडून न्ही, आमदारान ह्या मतदारसंघान जे तेणे जे आयलाच पळय तो म्हाका दिसता हें घेवनूच आयला. तेजे जे हिस्ट्री जी आहा काडून पळयल्यार तो तें गांजा ऐकपी मनीस म्हणजे असलें करपाक सुद्दां हें आयला काय म्हणून सगळ्यां भितर. म्हणजे पुलीस जे आहा पळय हे पुलिसांक कोणाची पर्वा ना. कारण तोच तेजे भितर मिक्सअप जाल्लो आहा म्हणून हें घडपाक लागलेलें आसा. हेजेर तुरंत आमच्या चीफ मिनिस्टरान लक्ष घालपाची गरज आहा आनी हो मतदारसंघ सांबाळपाची गरज.